Welcome back to Incoa News. In a commendable initiative led by Sarpanch Naved Tehsildar and Panch members of Kutti Khandepar, it was decided during the fortnight meeting that a new Panchayat Ghar building at the Housing Board will be named Ravi Naik Panchayat Ghar. The decision was taken to honor the late Mr. Ravi Naik, who had initiated the project for constructing a new building. मेन म्हणल्यार पंचायत घराचो जो इश्यू आसा म्हणटकीर न्यू पंचायत घर जी बिल्डिंग आमी बांदपाचें केला जे हावजिंग बोर्डान तेजो ऑलरेडी पेमेंट जाल्लो आसा आनी आतां एक फुडल्या विकान आमकां सॅलरी मेळटली जाल्यार आमी फोर्टनायट मिटिंगेक आमी ठराव घेतला की ती पंचायत घर बांदपाक आमकां चडशे इनिशिएट लागलेले ते आमचे स्वर्गीय रवी नायक जे माजी मुख्यमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री तेंचे म्हणून आमी एक ठराव असो घेतला की त्या पंचायत घराक आमी रवी नायक पंचायत घर अशें नांव ताका दितले हो आमी एक ठराव घेतलेलो आसा आनी तेंच्यांनी ह्या पंचायत घराक जागो घेवपा खातीर आमकां खूब पाठपुरावो केल्लो आशिल्लो आनी प्रत्येक गोष्टी ते फोन करताले हावजिंग बोर्डाचे जे चेअरमॅन आसा जी तारोलकर किंवा जे एमडी आसा तांकां डायरेक्टर ऑफ पंचायत घर बांदपा खातीर म्हणटकीर तेंचो ह्या गोष्टीक खूब सपोर्ट आशिल्लो आमकां आनी आता आम्ही ठरयला की पंचायत घराक तेंचें नाव दितले आनी आतां फुडलें काम आसा तें चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आमकां आश्वासन दिलां की हे काम बेगिना बेगीन आपूण करून दितलो म्हणून. क्रिमिटेरियम एन्क्रोचमेंटाचे आशिल्ले ऑलरेडी आमी तांकां नोटीस काडल्या आनी नोटीस ऑलरेडी पावली आसा. कितले जाणां? 8 जाणां. आणि दुसरे गार्बेजीचे आशिल्ले ते गार्बेजी प्रश्न आशिल्लो तो असो आशिल्लो की गार्बेज म्युनिसिपालिटी सध्या आमच्या फाटी लागल्या की तुम्ही गार्बेज असतो तो तुम्ही पळोवन घ्या पूण हायकोर्टाचे जे डायरेक्शन आसा किंवा हायकोर्टाची जी ऑर्डर आसा तितून क्लियरली मेन्शन केलें आसा की लिफ्ट अँड ट्रीट बाय पोंडा म्युनिसिपल कावन्सील म्हणून जाल्यार आमी तेजे ठाम आसतले कित्याक म्युनिसिपालिटी जशें म्हणटा तेंचे कडेन फंड ना तसो आमचे कडेन तितलो फंड जनरेट जायना आमी आसा ते आमचे हाऊस टॅक्स किंवा हेजेर ट्रेड लायसन्स ती आसता तेंच्या टॅक्साचेर आमचे चलता आसता. आनी कितें आशिल्लें? सीसीटीव्हीचे ऑलरेडी संदीप आर्गोराचो एक आशिल्लो की तुमी एक एफआयआर फायल करची जे सब स्टँडर्ड सीसीटीव्ही कॅमेरा ताणें आमकां प्रोवायड केला म्हणून ते ऑलरेडी आतां आमी ठराव घेतला की आमी तेजेर एफआयआर फायल करतले म्हणून आनी थोडे आमचे कॅमेरा चोरीकूय गेल्या ते ऑलरेडी हांव आसतना सुद्दां आमी ती कंप्लेंट फायल केल्ली.